हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर कोणी म्हाका म्हटलें, शंकर पळजी तूं कविता कित्याक बरयता? अरे तुम्ही भायर सरानान बोवाळ मारून थकलो. आता काव्याच्या माध्यमांतसून तुमकां समजोवपाचो प्रयत्न करता, इतलेंच. कितें कितें गाळी मारता, अपशब्द यूज करता? ना मरे, कांय तसलें यूज करिना. फक्त तुमकां जागे करपाचो प्रयत्न करता. सो आयज मरे आमी सुशिक्षीत जे आमच्या समाजान लोक आसात न्हू, दोतर, टीचर आणि आदोगाद ह्यांका जागे करपाचो प्रयत्न करया काव्याच्या माध्यमांतसून. ओके, आयच्या कवितेचें नांव जावन आसा, कित्याक रे तुमी वोगी आसा, कित्याक रे तुमी वोगी आसा. लँड स्कॅम जाले, कन्वर्जन स्कॅम जाले, आयज जॉब स्कॅम भायर सरले. तुम्ही शिकलेले लोक वोगी रावले म्हणून आयज म्हाका उलोवचें पडलें. आयज तुम्ही शिकलेले लोक वोगी रावले म्हणून तुमकां उठोवपाक म्हाका उलोवचें पडलें. आयज सुशिक्षीत लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा. तुम्ही फेसबूक आणि व्हॉट्सअपार चॅट करीत आसा, तुम्ही फेसबूक आणि व्हॉट्सअपार चॅट करीत आसा. आयज जे चुकीचे जाता तेचेर तुम्ही आयज आवाज उठोवपाची गरज आसा. जे चुकीचे जाता तेचेर आयज तुम्ही आवाज उठोवपाची गरज आसा. आयज ह्या गोंयांक खरीच तुमची गरज आसा. आयज ह्या गोंयांक खरीच तुमची गरज आसा. कित्याक रे तुम्ही वोगी आसा, कित्याक रे तुम्ही वोगी आसा. आदोगाताक कायदो खबर आसा, तेचो ह्या समाजान बरो भंय आसा. आदोगाद म्हटल्यार भियेता, तेचो ह्या समाजान बरो भंय आसा. गोंय वाचोवपाक तेणे ह्या भंयाचो वापर करपाची गरज आसा. तुका कायद्याची बरी जाण आसा म्हणून तुवें सगळ्या पयलीं भायर सरपाची गरज आसा. म्हणून तुवें सगळ्या पयलीं भायर सरपाची गरज आसा. कितें बरें कितें वायट टिचर आमकां शिकयता. कितें बरें कितें वायट टिचर आमकां शिकयता. तुजें शिक्षण घेवन आमी पदवीधर जाता. कोण ग्रॅज्युएट जाता, कोण इंजिनियर जाता, कोण दोतर जाता, कितें अशें आमी पदवी घेता. आयज जेन्ना चुकीचें जाता तेन्ना तुवें सुद्दां भायर सरोन उलोवपाची गरज आसा. आयज जेन्ना चुकीचें जाता तेन्ना तुवें सुद्दां भायर सरोन उलोवपाची गरज आसा. टीचर तूं सुद्दां कित्याक वोगी आसा. टीचर ते वोगी आसा, ते वोगी आसा, तूं सुद्दां कित्याक वोगी आसा, हो कवी तुका प्रश्न करता. दोतर तुका लोक दुसरो देव मानता. दोतर तुका लोक दुसरो देव मानता. तूं सांगीत जाल्यार लोक आयकता. दोतर तुका लोक दुसरो देव मानता. तूं सांगीत जाल्यार लोक आयकता. तूं ऑपरेशन कर म्हणीत जाल्यार लोक ऑपरेशन करता. तूं ऑपरेशन कर म्हणीत जाल्यार लोक फाटीं फुडें पळयनासतना ऑपरेशन करता. इतको तुजेर विस्वास दवरता, इतको तुजेर विस्वास दवरता. मागीर इतके घडामोडी जावन सुद्दां तूं कित्याक वोगी आसा. दोतर तूं कित्याक वोगी आसा. सुशिक्षीत वर्ग वोगी आसा. राजकारणी आपणाक जाय ते करीत आसा म्हणून आयज गोंयची वाट लागत आसा. म्हणून म्हणटा, गोंय वाचयतलो जाल्यार तुम्ही सगळ्यांनी उलोवपाची गरज आसा. तुम्ही सगळ्यांनी उलोवपाची गरज आसा. टीचर दोतर शिक्षक, टीचर दोतर शिक्षक ही त्रिमुर्ती एक जावपाक जाय. समाजान बदल हाडपाक हेंच्यांनी उलोवपाक जाय. जाल्यार गोंय वाचपाक शकता, बदल जावपाक शकता, राजकारणी जाग्यार येवपाक शकता. गर्व घमेंडी सायडीक दवरा. तुमच्या कलेचो बरो वापर करा. हे गोंय वाचोवपाक आमकां एक्टिविस्टांक मदत करा. हे गोंय वाचोवपाक आमकां एक्टिविस्टांक मदत करा. देश केन्ना काबार जाता, देश केन्ना काबार जाता. सुशिक्षीत मनीस जेन्ना वोगी रावता तेन्ना देश काबार जाता. राजकारण्याची मजा जाता, राजकारण्याची मजा जाता आणि डेमोक्रेसी धोक्यान येता. ही बारीकशी मेसेज म्हाका तुमकां दिवपाक जाय आसली. आयज सुशिक्षीत वर्गान भायर सरोन जे गोंयान चल्लां तेचो निशेध करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.